म्हणते आमी कितें करतले आता मंडे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयतले आनी तांकां एक लेटर दितले। एक तर हेज्या आतां चल्ला न्हू, एक तर एक गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तांकां कोणें परमिशन दिला आमी नको फर्स्ट ऑफ ऑल। आनी हे कितें करतात, जे लोक आहा, जे गरीब लोक आहा तांकां टार्गेट करपाक लागल्यात। आमी हे तुमकां दितले, ते तुमकां दितले, हे इतले पयशे दितले, तितले पयशे दितले म्हणून ते कन्वर्ट करपाक लागल्यात। हे जावपाक नाका, कळ्ळें न्हू। हेका लागून आमी आमचे हातीन आमी कांय लॉ घेवपाक शकना आनी घेवचेय ना। आमी तर वयर गेले आनी केले बेश्टे बोवाळ जातलो म्हणून आमी हिंगा रावल्या शांती प्रमाणे। आमचो जो लोक येतलो तांकां बरे भाशेन आमी समजायतले, बाबा अशें तुमी करिनाका। जरी तर ते आयकना ते फुडले कितें स्टेप घेवपाचें आमच्या समाजाचे कितें लॉ प्रमाणे जे आमी बसून कितें करपाचें, तांकां कसो कितें करपाचें तें आमी एक्शन घेतलें। पण आमी एक डेप्युटी कलेक्टराक एक मान्य लेटर करतले की तुमी अशें ते खंय खंय जाता त्याचेर मातशें एक्शन घेवचें, ह्या फुडें अशें जावचें न्हू। फोन येला म्हणपाक लागले आमची लोक खंय तर कनेक्ट जाता म्हणून, ते बिलिवर जाता। म्हाका खबर नासलें, हांव डायरेक्ट येला आनी ते आमचे सगळे भुरगे हिंगा रावलेले। हांवें ते भुरग्यांक सगळ्यांक विचारलो, सब कितें जालें, कित्याक लागून रावले तुमी म्हणून। ना आमची लोकांक सगळे कन्वर्ट करून हिंगा हाडला म्हणपाक लागले। तर म्हणल्यार हांव गेलो वयर आनी 2 लोक म्हाज्या वांगडा आसले। आमी गेले आनी तांकां विचारले फक्त इतलेच, आमची लोक कोण कोण आहा तुमी भायर या, आमकां लिस्ट दिया आनी तुमी वसाय। आमकां एकूच हे आसा, तुम्ही कन्वर्ट तर जाव, आमकां काय फरक पडना, पण आमची लंबाणी म्हणून नाम तुम्ही काढाय आनी तुमी वसाय, आमकां कांय फरक पडना। तुम्ही ते कास्टार वयतले न्हू, वसाय तुम्ही, पण आमची लमाणी म्हणून ते वर्ड यूजच करपाचे ना आनी आमची लमाणीचे वर्ड उलोवपाचीच ना। तुम्ही लमाणी हितून आमी तांकां बेशकार करताले, आमची लमाणीच ना आनी तो घरचो बी ना ते घाटचो बी ना, तशी करताले आमी तांकां। हे तर 100% हा। त्यांच्या गांवान आमी फोन करताले, तेजे कोण गांवचो कोण सरपंच आहा पळय तांकां आमी हे सांगताले की तुम्ही गांवान बहिष्कार करना जाल्यार आमी गोंयासून बहिष्कार करताले म्हणून सांगताले। चलो भाव की आज जे चलता पळय हांगा कन्वर्शन हे फक्त आमचेच कम्युनिटीन ना, आजचे जे हिंदू समाज आसा पळय, जावं ते लमाणी जावं, कन्नड जावं, मराठा जावं, कोंकणी जावं, खंयचेय भाषाचे जावं, ते आमकां सपोर्ट करपाचे म्हणून हांव मागता गोंया कडेन। जय गोवा। जो संविधान अगर ऐसा बोलता है कि कोई भगवान को मानना है, अगर हिंदू भगवान को मानना है तो हिंदू का नाम बदलो, और मुस्लिम का भगवान को मानता है तो मुस्लिम का नाम बदलो, और क्रिश्चियन भगवान को मानता है तो क्रिश्चियन का नाम बदलो। अगर कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा अगर कानून बोलता है, हमको दिखा दो सर, हम हमारा नाम भी बदलेंगे, हमारी जात भी बदलेगी। और हम यहाँ पर हम सिर्फ यीशु मसीह को मानने आते हैं, प्रार्थना करने आते हैं, हमारा अच्छा के लिए आते हैं। हमको भगवान हमको ठीक करने के लिए, शांति देने के लिए हम आते हैं, लेकिन कोई जात बदलने के लिए हम नहीं आते।